देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ स्पेशली मुगे फ्रेंडा बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जावं मोबोर कावेलोसी कार्मोना ओर्ली वार्का बेनावली कोलवा सेरावली आनी पेर सेरावली आतां इलेक्शन बोगले पावल्याय आनी सीएमय लोकां पिशां काडून भोंवता की गेर्रां इलिगल जाती म्हूण ती केन्ना लिगल जावपा शकनाय आनी ते पोगो म्हणटा ते केन्ना जावपा शकना कित्याक आनी हितूनय थोडे सारकी ना आतां ते म्हणटाय लिगल कोतले म्हूण आनी इलिगल गेर्र जाताय ते दोन ओनरां ते दोन वताय जोरी तर फ्रेंडली झगडी जाताय गेर्र जाताय ते शेजऱ्या बैल आनी ते दुसरी शेजराय बैल दोगूय झगडटाय तेंगे तकले न्हू जाल्यार तेका हें म्हणनाय इलिगल म्हणनाय ते लिगल झगडटाय ते मनीस तोकलो आहलोलो मनीस झगड्यांक जाताय मनशांक वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशनाक जाल्यार बैलांक गेर्र गायल म्हूण व्हडलेंच कांय ना आनी सीएमाक गेली इलेक्शन भोगले पावले म्हूण ती लोकां पिश करपाची तें मातशें सीएमानूय बंद करपा जाय सीएम देवा बी तेज्या चड आतां विजय सरदेसाय यो लागला आतां असले जायते फ्री बीज येतले तुमकां मातशें पिशें काडनाका कित्याक हे कॉन्स्टिट्युएन्सी हांवें कित्याक लागून सांगिलां हे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हाय हे रेडकार गेर्रांक घालपाचे बैलांक गेर्रांक घालपाचे हे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हाय आनी हे आतां इलेक्शन येवपा आनी एक वर्स 4 म्हयने आशिल्ले आनी हे आतां लोकां पिशां काडटाय आनी हिंगा जायत जावन बसपा सोदताय सगल्यांक बसपा रायट आहा आनी एकलो आमगेलो चेचील आलेमो हिंग गोटेपा सोदिता तेगेली एज जाल्या आनी तेका इलेक्शनाचें कितें एक टायम तो हिरो पूण हाटली 20 वर्सां चेचील आलेमो झिरो हांव कित्याक लागून तुमकां सांगता हेजबार भोंवपी आनी एणे चेचील आलेमो न्हू जावं लोटले पयले काँग्रेस सीट उडयलोले बाय इलेक्शन जालोले दोतोर लुईस प्रोत बार्बोजा गेले आनी तेका तुमकां खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना वन टायम 1 वर्साचो MLA जालो आमगेलो लोतोली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो राधाराव ग्रेशियस आनी तेज्या आड काँग्रेस बसलोलो आंतोन गांवकार रायचो तेका तेणें उडयलो काँग्रेस सिटा आनी तेच आंतोन गांवकारा तेणें राय कुडतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी बसयलो फ्रांसिस्को सार्डिनाची आनी फ्रांसिस्को सार्डिना उडयलो तेणें सेव्ह गोवाचे रेजिनलाकूय निवडून हाडलो तो म्हणटा पूण हिरो हांवूय म्हणटा त्या टायमार तो हिरो आहलोलो आनी त्याय मनशांकूय तेणें बसयल्ले तेंकांय पावर आहलोलो हांव कित्याक लागून तेका झिरो म्हणटा तेणें खूद आपुणूय मांडायला जायत पाटी पिड्या आहलो कॉन्स्टिट्युएन्सी खूद चेडवा नायल बसयले चेडवा निवडून हाडून जाल ना चेडवा मांडायल कॉन्स्टिट्युएन्सी बसयले हाडून जाल ना आनी लास्ट इलेक्शनाक चेचीलूय पडलो TMCचे हेका लागून हांव म्हणटा हे हाटली 20 वर्सांकू चेचील झिरो आनी चेचील जायत काणी सांगता कोंकणी पासत आपूण हें केलें तें केलें 1.5 म्हयनो आपूण पडोन भोंवतालो हेणें कोंकणी पासत हेणें कांय केलो ना म्हज्यान जाल्यार सांगूं जाता कित्याक हेग्या घरान तो कोण मेलो ना कोंकणी लागून हें सांगून कांय फायद ना आनी जायत जावन बसतले म्हणटे मुगे कॅन्डिडेट हांव मांडायल कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक सांगता जावं कार्मोना कावेलोसी सगलीं कोण मुगे फ्रेंड आहाय तांकां सांगता मुगे कॅन्डिडेट वरन आलेमो तेगे भावागे चेडो आनी तो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचेर बसतलो हें हांव सांगता तुमी जायत जावन म्हणटाय साहेबी लंडन रावन उलयता म्हूण म्हज्यान हुंय रावन उलोवंक जाता आनी हांव कितें आहा तें स्वता तें उलयतां अजून पासून हांवें कन्फर्म केलो ना म्हणल्यार मुगे उतरां हांव वरन आलेमो हांव सांगतलो तूं गोवा फॉरवर्डाचेर बस आनी तो गोवा असेंब्ली 2027 आसतलो अरे जो मनीस लोकां पासत वावुरता लोकां पासत इंट्रस्ट घेता तेसो मनशां निवडून हाडूंक जाय हे गोट्यान रावपाचे मनशां आनी कांय फायद ना ते चेचिलान फकत तें फुटबॉल घेवन रावपाचें कित्याक ते हॉटेलकारांक 2 प्लेयर हाडले कोकाको 2 प्लेयर हाडले आलेक्स सिकेरा बागा जायन आमगे वेर्ना इंडस्ट्रियलान ती कोका फॅक्टरी हाडली आख्खे आमगेले झोरयो सुकोवन उडयल्यो उदक तेजी ओण नोण बाटली दिवपा आनी बाटली भरपा आनी हेणें आपणाची टीम चलयली तेका 2 करोड एवरी इयर मेळटाय गेम चलयत म्हूण BJP गेले आनी हो खंयचे पार्टीये सपोर्ट करतलो तें तुमकां सांगपाक गरज ना आनी म्हाका चड उमेद येयलो आहा कित्याक तेगलो भावागे चेड्या तेजे बसयन तेका निवडून हाडून दाखोवपा जाय म्हाका हांव सगळे म्हज्या फ्रेंडांक सांगता मागीर म्हणनाकाय की सबीन आमकां लेट सांगिल म्हूण हांव तुमकां 1 वर्स 4 म्हयने तुमकां हांव करतां तयार करतां कित्याक बरे मनशां निवडून हाडे यंगस्टर हाडे आनी जावं फिशरमॅन तुमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हाय सगल्यांक चोयतलो तेसो एक मनीस आमकां जाय ही मुगेली 2 उतरां आयकीन म्हूण सगल्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल